आमी खुबदां पणजेन जावं खंयसरूय भोंवतना एक गजाल नोटीस करतात, ती म्हणल्यार हे जे होर्डिंग्स आसा, हांव होर्डिंग्स एकूच गजाली खातीर म्हणटा कारण हे सद्या एक्चुली बॅरिगेड्स, पूण हेंचेर जेन्ना तुमी पळयतले तेन्ना तुमकां फक्त कसिनोच्यो जावं कसल्यो तरी एडवर्टीजमेंट दिश्टी पडटल्यो. आतां एक गजाल चिंतपा सारकी आसा, जर हे बॅरिगेड्स आनी हे गोवा ट्राफीक पोलिसाचे जाल्यार हेजेर गोवा ट्राफीक पोलिसाचें खंयच नांव दिश्टी पडना, फक्त कसिनोची एडवर्टीजमेंट दिसता. तितून आनी एक गजाल अशी आसा, जर समजा कोण ट्युरिस्ट आयलो आनी तेका ह्या बॅरिगेड्साचेर एक हेल्पलायन नंबर दिश्टी पडटलो, तेंकां दिसतलें की हो हेल्पलायन नंबर पोलिसाचो काय म्हणून आनी ते कॉल करतले. जाल्यार हो हेल्पलायन नंबर पोलिसाचो न्हू, जाल्यार तो पर्टिक्युलर जी एडवर्टीजमेंट केल्लो कसिनो आसा तेजो हेल्पलायन नंबर आसा. कारण आमी ट्राय करून पळयलें जाल्यार तो त्या कसिनोक कॉल वता. तश्योच आनी एक गजाल म्हणल्यार नोटीस करपा सारकी आसा, ती जे हे ट्राफीक पोलिसां खातीर एक शेड बांदून दितात कसिनो, जाल्यार त्या शेडीचेर खंयच बरयल्लें ना की गोवा ट्राफीक पोलीस म्हणून. कोणूय जर ट्युरिस्ट आयलो जाल्यार तेका दिसतलें हे कसिनोचें तिकीट कावंटर काय म्हणून. जाल्यार जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा, गोवा ट्राफीक पोलीस तशें गोवा पोलीस, हेंच्यांनी एक गजाल मतीन धरपा जाय की जेन्ना अशा तरेचे तुमकां एडवर्टीजमेंट हांगासर करता जाल्यार तुमचें नांव येवचें थंय, गोवा पोलीस जावं गोवा ट्राफीक पोलीस म्हणून खंय तरी ह्या हेंचेर दिसचें. आनी जेन्ना आमी पळयता की हेल्पलायन नंबर असो बरयता, थंयसर गोवा पोलिसाचो जो नंबर आसा तोय येवपाक जाय. ट्युरिस्टांनी कॉल करतकीर तो डायरेक्ट त्या कसिनोच्या लोकांक लागूंक जायना, जाल्यार जे गोवा पोलीस हेल्पलायन आसा तेंकांय तो कॉल वचपाची गरज आसा.